गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स. सकाळी उठून हांव देवाची पूजा करता आणि मागीर भायर वचून रांगोळी घालता. हळदी कुकुमाची माझी तयारी चालू आसा. Lotlet पावता दिसता थंय ते लॉटलेट पावता थंय कितें अरे ते बिहाली तोडटा आवाज येता व्हडलो फूल बरें जाता फूल ती फ्लावर्स घालून घातलाय अरे साथी उडय फूल मोदी काकी उलो करता. यो खाना खाली खिलाओ ना. कितना बजे 3 बजे अभी आओ. अभी 12:30 बजे 2 बजे करावं आणि हॅलो फ्रेंड्स, वेलकम टू मिनी ब्लॉग विथ प्रीती. तर आयज आसा म्हजो हळदी कुंकू. सगळी तयारी बी जाल्ली आसा. आयज जेवण बी कांय करपाचें ना, कित्याक आमच्या देवळाचेर पुजा आसा. तर महाप्रसाद थंय आसा. तर रांगोळी बी सगळें घालून जाला. सिंपलच रांगोळी घातल्या. चला तर तुमकां दाखयता आनी मागीर रेडी जाता आनी तुमकां मेळटा. बाय. तर न्हेसून हांव रेडी जाल्लें आसा. आतां पुजेक महाप्रसाद जेवता आनी परत येता. चला तर बाय. तर हे आमच्या आमोली. आमी दोगांय येता देवळान वयता जेवपाक. चला तर जेवन बी मागीर मेळटा तुमकां. ही जी 5 वायनां आसा ती देवाक काडून दवरल्या. फर्स्ट वन आसा ते म्हाळसाक म्हाजी कुळदेवी, दुसरे भगवतीक आईलो देव, तिसरे म्हाजे गांवांतली देवी सातेरी आनी चवथे तुळशीक आनी 5वी घरान दवरूं शकता वा कोणाकूय दिवूं शकता. तर म्हाजी सगळी हळदी कुकुमाची तयारी जाल्ली आसा. चणे तिळगूळ सगळे वायनां बी सगळे रेडी आसा. जेन्ना आमच्या घरान हळदी कुकुमा दिसा फस्टूच कोण येता तांकां 2 वायनां दिवप आसता. एक तेंचे आनी एक सवायशिणीचे. गोड गोड बोला. चला तर हांव व्हिडिओ एंड करता हांगसर. बाय, गुड नाईट.